सरपंच आम्ही का बसले हांगा उपाशी आणि तू मेरशी वसून भाजीपाव घेता. बायलो 500 रुपया 1000 दिवन आयता हांगा. आमका नाका युनिटी मॉल भायर मरा अशे नारे लायत चिमला वाठारांतल्या लोकांनी एक महाआंदोलन आणि उपोषणाक सुरुवात केल्या. चिमला पंचायतीच्या भायरूच बसून लोकांनी युनिटी मॉल ह्या प्रोजेक्टाक आपलो विरोध कायम आशिल्ल्याची भूमिका दाखवून दिल्या. या प्रोजेक्टाक लागून त्या वाठारांतल्या बायोडायव्हर्सिटीचे परिणाम जातलो. तयार तळ्याचे अस्तित्व धोक्यान आशिल्ल्याचे मत लोक मांडतात. पळोवया पुराय बातमी. आणि हांव ह्या सरकाराक मागता आनी ह्या सरपंचा कडेनूय मागता ते तळ्यार देव आनी चोड रान हुंय आहा, उदक हुंय आहा, बोगदां हुंय आहा, पायपां हुंय आहा, ती तुमी कोणेच पळोवंक ना. आमी उलयताचें सांगता तुमच्या दोळ्यान येया म्हाज्या बरोबर हांव दाखयता तुमकां दोंगर हुंय तेजे शिमो आहा आनी हुंय देंवता आनी हुंय भायर सरता तें हांव दाखयता तुमकां. एकलें येता तुमच्या बरोबर. म्हाका भिरांत दिसना दोंगराची, कित्याक आमी त्या दोंगरान जियेल्या, आमी हायल्या, उदक पियेल्या त्या दोंगराचें. आनी आमची जाणटी बायलां जवळ पासून इकून बुरकुटे करून इकून पड बोलोवनी बायलां आहा. तुमकां कितें दिसता खुर्चेर राबून आपूण व्हडलेत म्हणून दोंगारूच दिश्टी पडटा म्हणून. कोण हांगा येता ते मायच्या आयकोन खूब जाण अशें येतात ती खूब जाण जेन्ना आमी भायर भोंवता दुसरे गांवांत तेन्ना सांगता माय उलयता ती आमकां आयकता म्हणून. मायन जे शाप दिल्ले ते काळजाच्यान शाप दिल्ले आसा तुमकां. आनी आयज हो सरपंच जो लिपोवन रावला हांगा, MLA लिपोवन रावला, रोहन खंवटे हो मनीसूच नालायक मनीस. आनी मायन जशें म्हणलें की हे आतां लोकांक मारपाक भोंवता म्हणून हेंचे मांस खावपाचें मांस जे बोकड्याचें आनी कोंबड्याचें मांस आसता सगळें ते लोकांक खावपाक भोंवतात. हे तरेची उतरां आयज येता आनी हे पंचायतीच्या दारान बसले आयज कोणूच भायर सरना. हो एक तांकां एल्गार आसा. आमी पयलींच सांगला जो मनीस हांव बाकीच्यांक आतां नव्यान वळखता. हांव काल तेंच्या कडेन चड वेळ आशिल्लो हांगा हांव आनी अजयाक हे मनशाक हांव पयलींच्यान वळखता. अजय हो आमचो एक आधार स्तंभ कसो आसा. अजय हो मनीस तुमकां सोडचे ना हें बरोवन घेयात. जो पर्यंत हो युनिटी मॉल जेचेर तुमी इतके पयशे लायिल्ले आसा भीक लागले तुमकां हे पयशांची भीक लागला. हे पयशांचो रोग जालो तुमकां. कित्याक रोग जालो म्हणटा तुमचे कडेन पयशे कमी ना पूण जसो डायबिटीज जावन पांयांच्यान ती वयर पावता ते तरेन तुमकां रोग जाल्लो असो पयशांचो. म्हणून हे रोगी तुमी आसा. आयकलां तुमी CM आनी आमचो रोहन खंवटे रोड गाणी करता की युनिटी मॉल जो आहा तो हेच्या आमचे जे हें आहा इन्फ्लुएन्स झोन आहा तेच्या भायर आहा. तशें नासना. हांकां खबर आसूंक जाय तो एक्विफायर आहा ते तोप आहा. आमी हेजेर गोविंदान आनी आमी हेजेर स्टडी केल्ली आहा जे हें आमचे हायड्रो स्टडी केल्ली आहा. तेज्या प्रमाणे जे हें आसा वॉटर कॅचमेंट एरिया आनी हे झरे आहा ते तळ्याचे ते हायवे पर्यंत आहा. आनी हेज्या भितरूच इन्फ्लुएन्स झोना भितर हें येता युनिटी मॉल येता. तेज्या कारणान आमचे ते तोप आहा ते डिस्ट्रॉय जातलें. आनी जे आतांच गोविंद सरान उलयला. अरे बाबा सरपंच आम्ही का बसले हांगा उपाशी आणि तू मेरशी वसून भाजीपाव घेता. आमकां सगळें खबर आहा. तुजो गुरु जो पळय आसा तो मेरशे बसला. काल गेलता असेल तू आमचे रे दीस कोणे हाडले. ह्यो बायलो 500 रुपया 1000 दिवन आयले ना हांगा. ती गांवां खातीर आयल्या, आमच्या उल्या खातीर आयल्या. आमी हांगा टॅक्स भरता कसलो कचऱ्याचो टॅक्स आनी कसलो वचना फोडा सगळो टॅक्स पंचायती भरता. कसले इन्कम सर्टिफिकेट घेवपाक गेली ते पयशे भरता. तूं म्हाका एक सांग जेन्ना BDOन ही केस केली मागीर दुसरी आमचे पंचायत हातून गेली तेन्ना तुवें तुजें कर्तव्य आशिल्लें की बाबा अपिलान चल म्हणून सांगपाचें. तुवें आदोगादाक कित्याक सांगलें ना अपिलां वच म्हणून. तूं जो सेक्रेटरी सांगता की सरपंचान सांगलां आतां फुडें कांयच करप ना बंद म्हणून. माझे नाव कृपा काणकोणकर. हांव मेंबर वॉर्ड नंबर 10 चे.
अशें दिसता की हांव येयला हांगा सरपंचान येवन लोकांक मेळचें. म्हाज्या मनान खूब अशें दुख्ख लागता. तेका अशें कोणी कितें म्हटल्यार आमकांय लागता कित्याक आमी त्या जाग्यार बसता तेन्ना आमकांय मातशें लागता की तेणी येवन हांगासर लोकां कडेन मेळोन लोकांचो प्रश्न विचारून घेवचो अशें म्हाकाय दिसता. खरें सरपंच हांवूय तुका हात जोडटा. आतां तरी लोकां कडेन यो आनी लोकांक मेळ मातसो. आनी कांय ना. देव बरें कर. जे चिमलकार आसा ते हंगर स्ट्रायकाक बसत आसा. एवरी डे दिसान दीस वाडत आसा. आनी आयज जो निर्णय घेवन चिंबलकारांनी पंचायतीच्या भायर सरपंचाक सोदीत, आतां हांव आयकतालो की सरपंच खंय गेलो काय म्हणून विचारताले, मातसो भायर सर म्हणून. सरपंचाच्या दारान पावले म्हटल्यार सरकार तुमच्या दारी म्हणटा पळय तशें गांवकार तुमच्या दारी पावले, पण आजून पर्यंत सरपंच दिश्टी पडना. हो जो युनिटी मॉलाचो विशय आसा हो कितलेच दीस जाले चालूच आसा, म्हयने जाले चालूच आसा. प्रत्येक वेळा गांवचे लोक जे आसा ते विरोध करीत आसा आनी सरकाराचे खरें म्हटल्यार हें जाताली, जबाबदारी जाताली की तेंच्यांनी येवन तांकां मेळपाचें. मुखेलमंत्र्यान येवन तांकां मेळोंक जाय आसलो, ट्युरिजम मिनिस्टर आसलो तेंच्यांनी येवन मेळोंक जाय आसलें, सरपंचान खरें म्हटल्यार सरपंच सामको लागीं आसा तेणेन मेळपाक जाय आसलो, आनी हांगासलो स्थानीक आमदार जो आसा वितोल फेर्नांडीस हेणेनूय येवन मेळोंक जाय आसलें आनी तेंच्यांनी विचारपाक जाय, विचारपूस करपाक जाय की तुमचे पॉयंट कितें आसा, कशें आसा, कितें जाता. पण आतां अशें जाल्लें आसा की सरकाराक मातूय पडलेलें ना. आणि पयर तुम्ही सांगता त्यांच्यानी येऊन आपल्याकडे चर्चा करची म्हणून. आम्ही अजून आमच्या निर्णयाचेर ठाम आसा. तुझ्याकडे जी कितें चर्चा आमची जातली ती फक्त आणि फक्त आमकां युनिटी मॉल नाका आणि प्रशासन थंब नाका म्हणून थंय आमकां कितें जाय ते आमी ऑलरेडी सांगलेले आसा. आमकां हे पर्यावरण थंयच्या सांबाळपाक जाय. आमच्यो येणाऱ्यो ज्यो पिढयो आसा त्यांच्या खातीर हे सगळें आमकां राखून दवरपाक जाय. अरे 40-50 हेजेर 1000 स्क्वेअर मिटर एरियाचेर जेन्ना तुम्ही या प्रशासन स्तंभ आणि युनिटी मॉल बांधताले तेन्ना कितें करताले? जमनीचेर कॉन्क्रीट घालताले काय ना रे? घालताले काय ना? मागीर जे कितें आयज थंय खडप आसा, तळप आसा, त्या तळपांच्यान जे उदक जे जिरोन वयता तळ्यान ते वयतले रे? वयतले? हे हांकां सांगा. हे शिकिल्ले सवरलेले लोक हे साऱ्यान गणी तांकां कळना. हय तोंडान फक्त ते 400 मिटर पयस आसा, हे आसा म्हटलें म्हणून जाता? जाता काय म्हणटा? कितें कॉमन सेन्स आसा काय ना रे तुमचे ते? नो कमेंट. ज्या टायमार IT प्रोजेक्ट येतालो तेन्ना हे शब्द तुजे येवंक ना, कारण ती प्रॉपर्टी तुका सेव्ह करूंक जाय आसली. विक्टोरिया हॉलिडे होम्स तशें रोहन सांगता 8 तारीख येवंक दी, मागीर आपूण कितें तें सांगतलो. कितें सांगतलो बाबा? दुसऱ्याच्या नांवार तुवें ती आतां प्रॉपर्टी दवरला ती सांगतलो? आमचो ठामपणी सगळ्यांचो आमचो एक आसा, एक मत आसा की जरी तर हे युनिटी मॉल फोर्सान तुमी चिमोलकाराचेर येता जाल्यार म्हज्या वाटेन हांव एक चॅलेंज मारता. हांव इनडेफिनेट हांगा स्ट्रायकार वयतले आनी ज्या प्रमाणे जरी तर हे स्क्रॅप जायना जाल्यार हो लोक म्हाका साथ दिवं वा ना दिवं हांव इनडेफिनेटाक वयतलें म्हणजे हांव वयतलें. कारण म्हाका म्हाजी तळी नश्ट जालेली नाका. पयले सुवातेर CMाक हांव सांगूंक सोदता, ज्या प्रमाणे तुवें सांगलां की जे आमी कांयच नश्ट करूंक ना, म्हाज्या सरकारान तें नोटिफायड केलां. तुवें तुज्या सरकारान नोटिफायड केला जाल्यार बाबा ते डिमार्केशन कित्याक करूंक ना तुज्या सरकारान? ते डिमार्केशन ती ऑथॉरिटी आमच्या पंचायतीक कित्याक दिवंक ना की उमके जागो तुमचो वेटलँडाचो? हो पयलो म्हाजो प्रश्न CMाक. दुसरो, सरकार तुमच्या दारी जाल्यार तूं आमकां तुज्या दारी कित्याक आपयता? आमी तुज्या दारी येवची ना. तुजो नारो तुकाच. हे लोकांक हांव विचारता, तुमी वयता तेज्या दारी? आमी कोणूच वयची ना तुज्या दारी आनी आमी तुजे पांय पडोंक येवची ना. तुका गरज हा आमची, आमच्या पांया कडेन तुवें येवंक जाय. कित्याक सरकार तुज्या दारी, आमी तुज्या दारी न्हू.
हे विलेज पंचायत चिंबल एक पंचायत इन्स्टिट्यूशन त्यांना 73rd अमेंडमेंट आमकां रायट दिता हे गांवची एक स्टॅट्युटरी बॉडी एका कोणतो सरकार नाल्यार मिनिस्टर नाल्यार डिपार्टमेंट चलोवंक शकना एका आमचे जे पंच मेंबर निवडून येयल्ले आसा गांवचो सरपंच आसा ते चलयता कित्याक हेच लोकांनी तांकां निवडून हाडलेले आसा आनी जेन्ना हेच लोक रस्त्यार आसता तेन्ना हे सगळे लुकता म्हणून आमी तेंच्या दारार येयला आमचे डिमांड आसा आमचो पयलींच्यान डिमांड आसा की हो प्रोजेक्ट आमकां नाकात हे दोनूय प्रोजेक्ट आमकां नाकात मात तेकाच लागून आमी पंचायती कडेन कालच्यान डिमांड केला आनी आयजूय जर तेंचे कान उक्त्या जाल्यार तेंच्यांनी आमचे डिमांड आयकचे आमची पयली डिमांड जी ऑक्टोबराची ग्रामसभा अजून ड्यू आसा जी बिडिओन तुका सांगलेली नोव्हेंबरान घे म्हणून ती अजून घेवंक ना आता जानेवारीची ग्रामसभा ड्यू जाली जानेवारीची ग्रामसभा घेवंक ना सो बेगीच्या बेगीन येता त्या आयतारा सरपंचान आनी पंचायती बॉडीन ग्रामसभा कन्वेन करची आनी जी 13 तारीख फुडली फोर्टनायट मिटींग आसा त्या मिटिंगेन जे ग्रामसभा रेजोल्युशन आसा आनी जे कोर्टाची ऑर्डर स्टे आसा तेजेर एक रेजोल्युशन पास करून जे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिला ते रिवोक करचे फाटी करचे अशी आमची मागणी आमचे गांवचो फर्स्ट सिटीजन सरपंच कडेन आसा सेक्रेटरी कडेन आसा आनी बाकीचे मंडळ आसा तेंचे कडेन आसा आयज चडशी जाणटी बायलां आमचेर येयल्ली आसा काल आमी सगळे घराघरांनी भोंवन तांकां सांगले की आमकां इतले दीस विचारतात बाबा कितें जालें प्रोजेक्टांचे हे प्रोजेक्ट स्केप जाता हे गांवच्यान आमची वयता काय ना तेका लागून तरी तुमी हांगसर येवचे म्हणून आमी हो हंगर स्ट्रायक आयज हांगसर कंटिन्यू करतले आनी मागीर हो दीस पर्यंत आमी रावतले आनी मागता सरपंचा कडेन आनी बाकीच्या पंच मेंबरां कडेन आनी सेक्रेटरी कडेन त्यांनी हांगसर येवचे आनी आमचे डिमांड्स ते ऑफिशियली आमकां सांगचे कित्याक येता ते आयतार आयज ब्रेस्तार म्हणल्यार हे नोटीस काडून ते ग्रामसभा कन्वेन करपाक जाय आनी कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिला ते बंद उडोवपाक जाय अजून तुमी इन्स्पेक्शन थंयसर करूंक ना जी स्टॉप नोटीस तुमी काडिल्ली अजून तुमी इन्स्पेक्शन करूंक ना काम चलता ते आमकां वयचें पडटा मागीर ते मामलेदार येता मागीर पुलीस येता आनी आमकां भायर धाडयता आमच्या आवयचेर आमच्या जिवनदायीचेर आमच्या तयार लेखीचेर अजून थंय अत्याचार थंयची हरण चालू आसा आनी आमची पंचायत ओग्गी आसा म्हणून ताका ऑपोज करपाक आनी प्रोटेस्ट करपाक एक सिंबॉलीक प्रोटेस्ट एक महा प्रोटेस्ट आमी आयज चिंबोलकारांनी हांगा केल्लो आसा आनी हो आयज कंटिन्यू उरतलो आनी फाल्यांची वाटचाल तुमकां आमी सेपरेटली सांजे पर्यंत सांगतले मात एकूच रिक्वेस्ट आसा हे चिंबोलकारांच्या वतीन गांवच्या वतीन ज्या मनशांनी तुमकां निवडून हाडलेले आसा हे सरपंचाक हे पंच मेंबराक तेंचे वांगडा राव तुमची अग्नी परीक्षा आसा अग्नी परीक्षा पार करा आनी गांवकारांच्या वांगडा रावा